आज एक फोटो आमी पळयलो, तातूंत चीफ मिनिस्टर गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बीजेपीचे 3 आमदार, म्हणल्यार एक भितर एमजीपीचो एमएलए आसा जो बीजेपी बरोबर आसा आनी 2 बीजेपीचे एमएलए आसा, साळकार आनी तो प्रेमेंद शेट, हे प्रायवेट जेटान चार्टर जे फ्लायट आसा तातूंत ट्रॅवल करता. एक प्रश्न म्हाका पडलो गोंयकार म्हणून, विरोधी पक्षाचो एक फुडारी किंवा विरोधी पक्षाचो मेंबर म्हणून न्हय, पण एक सामान्य गोंयकार म्हणून म्हाका एक प्रश्न पडलो. जेन्ना आमचे गोंय राज्याचेर 34,000 कोटीचें रीण आसा, जेन्ना गोंयान एक कॉमन मनीस जो आसा ताजेर टॅक्साचो भडीमार आसा, भाजये पासून कसलीय गजालीचेर बारीकान बारीक जर तूं हॉटेलान वतलो सगळ्याक म्हारगाय, सगळ्याक टॅक्स, अशी परिस्थिती जेन्ना गोंयान आसा, सोशल सेक्युरिटी स्किमींक जेन्ना म्हयन्याचे म्हयने गरजुवन जे लोक हे सोशल सेक्युरिटीचेर डिपेंडंट आसा आनी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट जो एम्प्लॉईज आसता सरकाराचे तांकां म्हयन्याचे म्हयने तांचें वेतन मेळना, तशेंच प्रायवेट जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसता जे सरकाराची कामां करता तांचे पेमेंट्स मेळना आनी प्रत्येक जाग्याचेर जर तुमी पळोवशात जाल्यार सब स्टँडर्ड कामाचे आनी हें सरकार जे बजेटा बद्दल उलयता, पयशे शॉर्टेज आसा, अशे सगळ्या परिस्थितीन मुख्यमंत्री चार्टर फ्लायटीन आनी प्रायवेट जेटान कसो भोंवपाक शकता हें प्रश्न म्हाका एक निर्माण जाला आनी हाजें उत्तर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक गोंयकाराक दिवचेंच पडटलें. कित्याक गोंय हें धाकटें राज्य, गोंय हें इकॉनॉमीक क्रायझिसांच्यान भायर सरलेलें राज्य. गोंयान आमकां खबर आसा, सदांच आमी म्हणटा ट्युरिजम सुद्दां अफेक्ट जाल्लें, मायनींग बिजनस कंप्लिटली बंद पडलेलो. अशे परिस्थितीन निकतें जेन्ना गोंय तकली वयर काडटा आनी गोंयान ऑलरेडी सब स्टँडर्ड कामाचेर हांच्यांनी हजारांनी कोटी रुपया खर्च केल्या, अशे परिस्थितीन रिणाचेर रिणां काडून एक सामान्य मनशाच्या माथ्यार जेन्ना ही रिणां मार येता आनी जेन्ना गोंय सरकारान इवन सरकारी एम्प्लॉइजाचो हावजींग जो लोनाची स्कीम आसली ती सुद्दां विड्रॉ करची पडली की गोंय सरकारा कडेन पयशे ना म्हणून, अशे परिस्थितीन प्रायवेट जेट घेवन कशें फिरपाक शकता मुख्यमंत्री हो प्रश्न पडटा. आनी मागणी करता मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हाजें उत्तर दिवचें आनी बीजेपीनूय हाजें उत्तर दिवचें.